तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवन सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवन सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मोजा गवळ्या मोजा इश्टा मोजा सेन्या मोजा सन्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिणे म्हाका रावूं नाका मोजा गवळ्या मोजा इश्टा मोजा सेन्या मोजा सन्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिणे म्हाका रावूं नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजाचा धन्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवपा त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो फाल्यां रिजल्ट आसा आज तावन तुमी राखवन आसात रिजल्ट आयले तुमी डिस्टिंक्शनान पास जाल्यात संतोष गिरी दूख आं संतोष वैमू कित्याक संतोष तुमी पास जाल्यात वैमू तशेंच चिंती आतां आवरायला तुमच्या घरा भोंवतणी उदक आसा आनी तुमी थंय शिरकोन पडल्यात आनी त्या दाळ येता तुमकां तुमच्या त्या आवरांत तावन तुमकां बऱ्या सुवातेक सुरक्षीत जाग्यार व्हरून पावोंक एक दोन येता दोनीर बसतात दोनीर बसून तुमी आलतोडीत पोलतोडी पावतात दूख गी संतोष हो पोलतोडी पावता संतोष डिस्टिंक्शन मेळ्ळ्या संतोष फोन करी सुटका सोडवून मेळ्ळ्या गी म्हणल्यार सवाल तो संतोष तुवें आनी हांवें आमी जोडला गी म्हणल्यार सवाल वर्सान वर्स आमी नाटक म्हणल्यार बरी आचारान केल्लेंत करता पूण आमकां मेळिल्ली ती सुटका सोडवून जेजू ते आमकां मेळिल्लें जिवीत ससण्याच्या जिविताचो भरवसो तो आमी जोडला गी म्हणल्यार आमकां विचारी आनी ह्या जाग्यार हर एका वर्सा तें तुज्या उडासा काडूंक हांव कशी व्हरता आमी सोडयल्लेली पर्जा आमी सुटका जोडलेली पर्जा आमकां बांदून घालूंक ना एका काळार आमकां बांदून घाल्लें पण आतां आमकां सोडयलां एका काळार आमी आसल्या बंदपासान बंदडेन पातकांत काळोखांत पण आतां ताणें आमकां उतरयलां आनी जिविताक हाण पावयलां वो संतोश एका घडयेचो न्ही एका दिसाचो न्ही एका हप्त्याचो म्हयन्याचो वर्साचो न्ही
हर एक दिसा हर एक घडी हर एका वेळार देखून सांपाल म्हणटा सौम्या थंय तुमी संतोष पावा. ह्या खातीर तुमी संतोष पावा. तुमकां सुटका मेळ्ळ्या देखून तुमी संतोष पावा. तुमी सोडवून जोडल्या देखून संतोष पावा. तुमकां उतरां येयलां आनी तुमकां सुरक्षीत जाग्यार हाण पावयलां देखून संतोष पावा म्हणटा. हो संतोष जोडूंक आमी आनी कितें सुकल्या तर जेजू लागचें भोगसाने मागया. मात न्ही हो संतोष आमी जोडूंक ना तो आमी हेरांक दिवंक ना तर एकामेक लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अंपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करता. सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Amen. सौम्या काकळत सौम्या काकळत क्रिस्ता काकळत क्रिस्ता काकळत सौम्या काकळत सौम्या काकळत महिमा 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 देवा उसरी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकळटा. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोटा. सौम्या देवा देवाची श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळत. तू बापाच्या उज्या पोसलाय आमचे मागे मानून घे. त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो स्वामी एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर. आमेन आमेन प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी सर्गीचें जेवण ह्या संवसारांत आसतना ताणें आमकां तयार करून दिलां. ह्या जेवणांत आमी भाग घेवंक मात्र न्ही सदांच ह्या भावार्थांत आमी आसूंक आनी सदांच आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर भावार्थान विश्वासान तुजी सेवा करूंक आनी बरें आदारून तुका महिमा दिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. निर्गमन चॅप्टर 12 1-14. एक्झोडस चॅप्टर 12 1-14. पास्क. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां 4 म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलीचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा
तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचोंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली, दादली आनी 1 वर्साची. बकऱ्यां वा बोकड्यां मदली तुमी ती विंचेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्ले रगात घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवंताच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवे तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्ही. बागार सगळी शेळी, तिची तकली, पांय आनी आनकिटी वेगळी करी नासता उजार भाजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेंवचे आदीं लासूंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कांबराक पाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगळीं तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतालो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सोर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगात एक कुणा जातलें. ते रगात पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतालो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातालो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचे उतारे. देवाचे जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले मोची तांबय तान मोची बागय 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 तुझ्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळ उदका झरी एकमेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले दुख मुझे पयस कर वायट मुझे नास कर दुख मुझे पयस कर वायट मुझे नास कर
दुःख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर दुःख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर तुझ्या त्या कृपेन म्हाका सुफळ कर तुझ्या त्या कृपेन म्हाका सुफळ कर जशें नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता काय मुझे गुण कर कत मुझे पयस कर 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 तुझ्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर तुझ्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर जशें नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 11 वळ 23 तावन 26. सोम्याच्या जेवणाची कथा. जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घा दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोमियाचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचे उतार हे देवाचे उडोवकार. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझ्या सर्वात्मा भक्ती नियाया तुझे नियमा पूर्वे न पाळटा तुझे स्वरूपाने हांव ते पातयता सोम्याक समो करता. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. सांजुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंवचो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आनी वळ 1 तावन 15 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 13 and verses 1 to 15. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. पास्क परबे आदीं जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हणून जाणा आसलो. संवसारांत असलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हणून सैतानान सिमोन इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूस घट्ट केल्लें.
बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवात हांवन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हणून जेजू जना आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवरन एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमया म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण न्हाला ताका आनी मुखार धुयजे म्हणून गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. आपणाक घातान पराधीन करतलो कोण म्हणून तो जना आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हणून ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजय. हांवें तुमकां केल्लें बरेस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तुमी सक्कड नितळ आसात पूण सक्कड नात म्हणटा जेजू. फाटल्या दिसांनी एक ल्हानसो व्हिडिओ व्हायरल जावन आसलो. म्हाकाय थोड्यान धाडलो. एक तरणाटें चेडूं. म्हाका व्हिडिओ करूंक मोन ना जाल्यार हांव करतां. बेजार जाता. म्हाका मस्त दूख भोगता. म्हाका चाप्पे चाप्पे जाला. आनीकय 2 हप्ते आसात. ते दमसे कोणीय भाजी खावची. सदांय बोबळी, सदांय भाजी, सदांय तेंडली. म्हाका जेवंकच नाका जाला. केदाळे 2 हप्ते वेतात म्हूण हांव राखण आसा. म्हज्या मनांत बेजार आई. काळजांत दूख घेवन आसा. म्हाका सोसूंक जायना. दूख रामास नासतना म्हाका जियोंक जायना. मास ना जाली इल्ली तरी वोस म्हणी आसल्यार ती साकोन म्हणी हांव जेवती. केदाळे फाटी वो करज मात काबार जाता कोण ना म्हणून राखण आसा म्हणून. केदाळे एक फाटी वो करज म्हणून काबार जाता म्हूण राखण आसा खंय. कित्याक? संवसारांत असल्यांक इंत खावंक जाय, जेवंक जाय, माजा मारूंक जाय. सेमिनारीज आसतना आमी राखण आसतले. हांव पाद्र्या पासो खंय जल्मा दीस येता गी आनी खंयच्या पाद्र्या पासो जुबल्यो येता गी, या आमच्या घडणार असो खंय जल्मा दीस या फेस्त येता गी म्हणून राखण आसतले आमी. कित्याक? त्या दिसांनी आमकां बडा खाना मेळटलें. कळ्ळें? खाना, बडा खाना. आज बडा खाना है म्हणून नमने नमनेचें खाण. त्या दीस रुची रुचीचें खाण आमी राखून रावतले. पण फाटल्या 31 वर्सां जावन भाव भयणीनो ह्या खाणाक हांव आशेना. केदेंकच्या खाणाची म्हाका आशा म्हणली ना. कित्याक जेजून सांगलां जुवांच्या वांजेलांत आवस वर 6 आनी वळ 27 तावन 29 पर्यंत ऐका.
जॉन चॅप्टर 6 वर्स 27 to 29 जेजू कितें म्हणटा नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावर नाकात बकार बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणयेक बाळता तसल्या खाणा खातीर वावुरा काम करा वावर करा सासनीक जीन एक बाळटा तसल्या खानाक हे खाण मनशा पूत तुमकां दितलो हे खाण कोण दिता सासनीक जिविताचें खाण कोण दिता मनशा पो तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या मनशा पो तू जेजू हें खाण तुमकां दितलो सो मी भुकेन आमी आय तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीसो दिसो आमकां सोम्या भुकेन आमी आय तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीसो दिसो आमकां सर्गीचें खाण आज आमी खायचे संवसारांत आसतानाच न्ही मेल्ल्या उपरांत ह्या सर्गीच्या खाणांत आमी भागीदार जायचे संवसारांत आसतानाच न्ही मेल्ल्या उपरांत संवसारांत आसताना सर्गीचें खाण कितें म्हणलें जेजून आमकां दाखोवन दिलां लुकास वांजेला वचून 14 आनी 15 लूक चॅप्टर 14 वर्स 15 जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान संवसारांत एका फारिजेवाच्या घरा जेवणार बसलेल्या वेळार जेवणार बसून आसलेल्या मदल्या एकल्यान म्हळें जेजून म्हणूंक ना कितें म्हळें देवाच्या रासान जेवणाक बसता तो मनीस भाग्यशीर हांगा जेवणाक बसता तो हांगा तो आपोवंक न्हू म्हाका जेवणाक आपोवंक ना म्हणून तुमी कंत करिनाका सर्गीच्या राजांत देवाच्या रासान जेवणाक बसता तो देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस भाग्यशीर तरी आमकां खंय जेवणाक बसूंक जाय सर्गीच्या राजाक आपोवन आयला सकड तयार जाला सासणाचो जेवणा सर्वांक पयलो व्हडू जेवण ह्या जेवणांत भाग घेता तो भागी देखून सो हांव ना काल राती 4 वरां उठल्या उपरांत म्हाका न्हीदच ना त्या दाळ हांवें हें कंतार म्हणजे मतींत परत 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 येतालें पूण शब्द म्हाका सारकें नातले जाल्यार परतून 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 चिंतून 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 म्हणटा शब्द आयले म्हाका आनी त्या दाळ हांवें जेजूक अर्घ दिली हें कंतार बरें इल्ल्याक आनी ताका ताळे घाल्ल्याक हय हें सत कळीत जालां नेंगी म्हणून आनी तें कंतार कितें जाणान गे पवे जेवान सर्गीचे जेजून सामका वांचे ओत्रेगा आमी सेवचे केदे वर्ते भाग आमचे पवे जेवान सर्गीचे जेजून आमका वांचे ओत्रेगा आमी सेवचे केदे वर्ते भाग आमचे भाग भाव भयणीन हर एका वर्सा फाटल्या 31 वर्सांत हांव ह्या जेवणांत हर एका वर्सा संवसाराक निमानो ब्रेस्तार आमकां सोम्या सोम्या जेवणाचो ब्रेस्तार आयच्या दिसा 3 जेवणां तुमच्या मुखार हांव दवरून खुशी व्हरता एक पास्काचें जेवण इस्रायलांनी जेवल्लें पास्काचें जेवण आनी एक सोम्याचें जेवण शिसांनी सोम्या सांगता जेवल्लें जेवण आनी हें जेवण तुवें आनी हांवें आमी जेवचें सर्गीचें जेवण पास्काचें जेवण सोम्याचें जेवण पूण आतां आमी निजायकी जेवता कोणाक हें सत उगड्यापण जालां न्ही पास्काचें जेवण न्ही संवसारांत निमाणें जेवण आमी जेवण आसा सर्गीचें जेवण आज ह्या सतांत घट जाया देखून ती सतां सगळ्या मनशा कोळाक उगडापी जायचे ही सतां आमच्या कोंकणी समाजांत हर एकल्याक उगडापी जायचे जेजून ती वाट उक्ती केल्या जिविताची जर सकाळींच आयच्या 3 वाजपाचो नियाळ सकाळींच जायत्यांक आज आयकोंक मेळ्ळा सांजेर ती आयकतालीं दुसऱ्यांत
पण आज खरो अर्थ खरो संभ्रम खरे आचरण आज कोण सकाळी या आज दिसामध्ये कोण दैजी वर्ल्ड TV कोंकणी म्हणून घालतात कोंकणी तांकां त्या दाळा जाय त्या दाळा ती शिकोवन आयकोंक मेळटा आनी तुमकां सारकें समजतलें आनी उपरांत ही शिकोवणी युट्यूबार येताना या आमच्या टीव्हीचेर येताना आमच्या वन इन क्रायस्टाचेर येताना तुमकां आनीक गुंडायन हाजो अर्थ समजतलो पास्काचें जेवण इस्रायल परत जात जेवल्ली ऐका आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत वचप 12 आनी वळी 1 जावन 14 पर्यंत बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 14 थंय वयर कितें म्हणलां पास्क पास्क म्हळ्यार कितें आतां इस्रायलांत आसलेल्यांक आज पास्क न्ही जाय की पास्क म्हणून बरयला म्हणून तेता वस्वरांत दुसऱ्या पेजींत सकला फुटनोट म्हणटा आमी तें कितें बरयलां चॅप्टर 12 वर्स 11 फुटनोटांत हेब्रेव भाशेन पेसा म्हणजे उतरण म्हण पैसा न्ही हेब्रेव भाशेंत पेसा म्हणजे उतरण तरी पास्क म्हळ्यार पास्कांचें पेस्त म्हणून सबारांक पास्कूचें पेस्त जाला आनी अनेक व्हिडिओ व्हायरल जावन आसा पास्कूची गांठ म्हणून म्हाका धाडला आज पास्काचें पेस्त जायत्यांक पास्कूचें पेस्त जाला आनी थोड्यांक पास्कूची गांठ जाल्या गांठ मारूंक पास्क म्हळ्यार उतरण आतां ह्या पयल्या वचपांत आमी आयकता ही उतरण खंय तावन इजिप्तांत तावन बसयल्या गांवाक गुलामपणांत तावन स्वतंत्र जिविताक संवसारांतली उतरण इस्रायल परजा खंय आशिल्ली इजिप्तांत कशी आशिल्ली त्या निर्गमाच्या बुकांत वचप 3 वर्स 7 ऐका बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 त्या इजिप्तांत ही इस्रायल परजा कशी आशिल्ली कशी कष्ट सोसून आसली कसली एक परिस्थिती तांची जावन आसली ऐका आणि सर्वेस्परान म्हळे हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यां थावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या आतां तांकां कसली सुटका तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यां थावन तांकां सुटका दिवचे खातीर तांकां कोण दग दिताले फाराओ राय आनी इजिप्तकार तांकां कितें करताले दग दिताले तरी पास्क ती उतरण खंय तावन तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यां तावन मेळचे खातीर सुटका ती सुटका आनी ती सुटका जोडचे खातीर मागीर उपरांत ह्या संवसारांत तावन आमी सुटका जोडचे खातीर मागीर उपरांत तुमकां कळटा आतां पयलें ती सुटका जोडल्या उपरांत थंयच रावल्यार पावना कश्टांत हांव सुटका जोडल्या उपरांत पावना आमच्या पिडेंत हांव सुटका जोडून आमी थंय जियेल्या पावना आमच्या दुस्मानांत हांव सुटका जोडून आमी जियेल्या पावना काळोखांत हांव सुटका जोडून आमी जियेल्या पावना ह्या गांवांत म्हाका दोग दोनी आसा म्हणून तो गांव सोडून आमी खंय शांती समाधानाच्या गांवांत गेल्यार ती सुटका मेळ्ळ्या पावना इस्रायल परजेक ती सुटका दिल्ली पयलें देवान त्या सुटके उपरांत तांणी आनी एक सुटका जोडूंक आसा ती कितें म्हणल्यार तुमकां आतां कळटलें आतां वास इजिप्तान सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळे हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो कित्याक पयलो म्हयनो जातालो हे दोन तुमचे कश्टांचे म्हयने तुमचे दगदोनेचे म्हयने तुमचे गुलामपणाचे म्हयने आनी हो म्हयनो पयलो म्हयनो जातालो तुमच्या सुटकेचो पयलो दीस जातालो तुमच्या जिविताचो पयलो दीस आनी पयलो म्हयनो पयलें वर्स पयलें कितें म्हणटा जल्म सवार जावन आमी बर्थडे सेलेब्रेट करता आमच्या जल्मा दिसाचो आमकां उडास वय मग खरो जल्म आमच्या कुडीचो जल्म न्ही खरो जल्म तुजो आनी म्हजो जैजे आमच्या आत्म्याचो जल्म संवसारी मनीस कुडीच्या जल्माक मुखार दवरन जियेतात तुमी आनी हांवें आमच्या आत्मीक जल्माक मुखार दवरचे आनी जियेसय
जेजून सांगू ना गी निकोदेमा कितें म्हणालो परत्यान तूं जल्मल्ल्या करीत म्हणालो वय मू जुवान सांजेला असो 3 वळ 3 तोन 5 ऐका परत्यान तूं जल्मल्ल्या करीत तरी परत्यान कितलीं जाणां आमी जल्मल्ल्या आज आमकां असं विसरूंक आसा आमी आमची वर्सां मेसता म्हाका इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजे वरवीं सिनियर हांव म्हातारो तूं तरणाटो तूं कालें भुरगें तूं कालें बाळ न्ही जाय की आमची परतवण केदाळ जाल्ली आतां आमकां कळटलें ऐका जेसून ताका जाप दिवन जेजून म्हणलें, निकोदेमाक जाप दिली सतत हांव तुका सांगता हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्ल्या करीत परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचे रास पळोवंक वो तांचे ना जल्म जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो परत्यान देखून आमचे भाव केदाळे उडास काडटात म्हजी 35 वर्सां हांवें वगडायलीं आनी कोणी म्हणटात म्हजी 20 वर्सां हांवें वगडायलीं हांवें म्हजी 33 वर्सां वगडायलीं आनी कोण म्हणटा ताची जावं बरो 28 वर्सां वगडायलीं म्हजो आत्मीक जल्म जाल्लो 1995 इस्वेंत सप्टेंबरच्या 21 तारखे 21 सप्टेंबर 1995 म्हजो असली जल्म तो म्हजी परतवण जाल्ली त्या दाळा म्हजी उतरवण जाल्ली त्या दाळा म्हजो पास्क जाल्लो त्या दाळा ताचे पयलीं हांव पुस्कू जाल्लो कित्याक हांव असले शब्द वापरता नाजाल्यार आमकां समजना भाव आता ऐका जायचे तुमचो पयलो म्हयनो इस्रायलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय आता हो नवो जल्म जायचे जाल्यार आपाबेस नवो जल्म जायना ही सुटका मेळाचे जाल्यार आपाबेस ती सुटका मेळना त्याग आसा मात्र न्ही सॅक्रिफायस आसा बलिदान आसा आज वो त्याग करूंक तुमी खुशी वरिनात वो नवो जल्म जायचे भाव भयणीनो वो त्याग गरजेचो हे बलिदान गरजेचें वो सॅक्रिफायस गरजेचो नाल्यार उतरोण ना आमी थंयच आसा त्याच गुलामपणांत आसा त्याच काळोखांत आसा त्याच पातकांत आसा त्याच वायटांत आसा त्याच कुसाड्यांत आमी आसा आज जायत्यांक सत कळी जाल्या प्रांती त्याग करूंक नाका सॅक्रिफायस करूंक नाका बलिदान पेटोवंक नाका आनी कसलें बलिदान तुमकांच तुमी एक नवें जिवें बलिदान जावन बेट्या म्हणटा देवाचें उतर एक शेळी तुमी तालास करूंक जाय आनी ती शेळी तुका आनी म्हाका आमकां नव्या जिविताक व्हरून पावची हाण पावची ती शेळी कितें ऐका मुखार ऐका एक घराण्याक एक शेळी हर एका घराण्याक ती शेळी आसूंक जाय आतां तुमकां मागीर कळटलें हर घराण्याक मात न्ही आतां मुखार मुखार आयकता तुमकां कळटलें हर एकल्याक ती शेळी जायची हर एकल्याक ती सुटका दिवची शेळी सोडवून दिवची शेळी तुका उतरोवची शेळी तुका नव्या जिविता हाण पावची शेळी हर एकल्याक जायची कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळटलें मागीर ती पर्जा आसली इस्रायल पर्जा ताजे उपरांत कितें जालें हांगा हर एक घराणें म्हण जालें वय मू नव्या तेस्तामेंत येताना खंयसर येवन तो बिडार करून कशी व्हरतात थंयसर तुमकां कळटलें वेगी आनी कितें जाय ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची आतां एक शेळी हांव एकलोच आसा एक शेळी म्हाका पावता गे चड जायना गे हाजो अर्थ कितें तुका मात शेळयेन सुटका दिल्या पावना तुका मात शेळयेन सोडयल्या पावना तुका मात्र शेळयेचें मांस खावन रगत पिवून म्हळ्यार रक्ता वरवीं तुका संपूर्ण संरक्षण मेळ्ळें पावना देवाचें उतर सांगता तसल्यांनी आपल्या घरा लागीं वस्ती करतले शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची ते त्या जेवणांत पास्काचें जेवण वय मू उतरोवन खंय जावन इजिप्तांत जावन बसयल्या गांवां गुलामपणांत जावन स्वतंत्र जिविताक येवच्या खातीर तुवें मात्र जोडल्या पावना तुजे सांगत आसले ते तुजे शेजारी आसात आनी दुसरे इस्रायली आसात तांकांय तुवें आपोवंक जाय हर एक लोक कितले खातलो ते पळोवन शेळी विंचूंक जाय तुका म्हणटात ओवर इटींग इज बॅड म्हणटात वय मू कितलें खातालो तितलेंच तुवें पळोवन शेळी विंचूंक जाय वय तुवें 60 किलांचो बोकरो मान आसात खाली 4 जाणां जाल्यार 2 किलो पावच्या जाग्यार 60 किलो कोणाक न्ही पाड जाता की ना तशें तुवें शेळी विंचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली हें गरजेचें
पळयान एक त्याग आसा सॅक्रिफायस आसा तुका सुटका सोडून जाय ही शेळी जायचे आणि ही शेळी कसली जायचे कसलेंच आयब आईब नातलेली, नातलेली दादली, कत नातलेली निष्कळंक शेळी निर्दोष शेळी आई बावीन कातावीन पत्कावीन असलेली शेळी कसली पिडा नातलेली शेळी जायची आणि ती दादली आणि दादली जायची आणि 1 वर्साची. आणि एका वर्साची म्हणटा तुमकां समजता वय मू कशी आसता एका वर्साची बागेटी आसता गी अडकुटी आसता गी खाली वयर आडकोटा मात दिसतात गी एका वर्साची कशी आसा फुडफुडीत आसा सुटसुडीत आसा तसली जायची. आणि बोकड्या वा बोकड्या मदली तुम्ही ती विंचयेत. बोकड्या मदले या बोकड्या मदले ती विशेत ह्या म्हयन्याचो 14व दीस पर्यंत तुम्ही ती सांभाळूंक जाय. सांबाळूंक आसा ती त्या शेळयेक दुसरें खंयचेंच खत नासतना ह्या काळांक हें नासतना खंयच्याय रितीन पिडा हें नासतना ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. विसलेली ती काल म्हणटा निष्कळंक निर्दोशी आई बाबीन कथावीन ती शेळी तुमी जीवशी जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दारवाटेच्या दोन्ही आता खांब्यांक शेळी मारल्यार पावाना शेळयेचे रगत कितें करूंक जाय त्या घरच्या त्या दारवाट्यांच्या घरच्या खंयच्या घरान ती शेळी मारल्या खंयच्या घरान ती शेळी हाडल्या खंयच्या घरान ती शेळी विसल्या त्या घरांत त्या कुटुंबांत दाराच्या दोन्ही खांब्यांक आणि ताचे वयले पाटी वयल्या पाटयेक ते सारूंक ते जाय. रगत सारूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा रगत कित्याक सारूंक जाय त्या रक्तान कितें आसा पाटये मागीर आमी वचो लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 11 कितें म्हणटा लेविटिकस कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. जीव रक्तांत आसा. जीव कोण आसो रक्तांत असलो जीव तुजो की कोण आसो तो कोणाचो आयला देखून तुज्या जिवाचेर तुकाय हक्क ना कोणाक हक्क ना देखून जीवशी मारी नाका म्हणल्यार अर्थ देखून रगत वारयल्या उपरांत ते रगत त्या दाराच्या खांब्यांचेर आनी वयल्या पाटयेचेर सारोंक जाय. तेच राती शेळयेचे मांस तुम्ही खावंक जाय. रगत तुमी ते सारयल्या उपरांत शेळी तुमी मारिल्ली आसा त्या शेळयेचे मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून आतां ऐका शीत ऐका उजार भाजूंक जाय बेकामेर उंड्या आणि बेकामीर उंड्या सांगाता आणि कोडू भाजये सवे आणि कोडू भाजी सवय हांगा पळय आतां शेळयेचें मांस आसा आनी बेकामेर उंडो आसा आनी कोडू भाजी आसा 3 संगती आसा तांकां हय मग. आतां शेळयेचें मांस कसली शेळी पाताक नातलेली आई बावीन कातावीन निष्कळंक निर्दोशी पत्काविने असलेली शेळी वय मग त्या शेळयेचें मांस खायचें खंयचें मांस जायना वय मग. आनी दुसरें कितें आसा उजार बाजून बेकामीर उंडो. आतां बेकामीर म्हळ्यार कितें तुमकां कमीर घालना म्हळ्यार खंयचेच मिक्स आसूं नजो प्युअर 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 एब्सोल्युटली प्युअर होली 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 पवित्र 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 भाग्यवंत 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 नितळ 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 निष्कळ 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 त्या तो बेकामीर उंडो म्हळ्यार कांयच बसूंक ना ताज्या ताज्या 100% प्युअर बेकामीर उंडो तुमी खायचे आनी कसो खायचे उजार बाजून बाजून बेकामेर उंड्या आणि कोडू भाजये सवे कोडू भाजी खायचे कित्याक म्हळ्यार कोडू भाजी केल्या उपरांत परत्यान तुमी त्या गुलामपणा वचोनूच गोड गोड केल्यार सालाड केल्यार आनी कालें थाळादांत दाळीम घालन सालादांत आनी कालें घालन बुरयें करन सालाड करन गी आनी कितें करन तोशाची करम करून केल्यार तुमकां परत्या परत उडास येना. कोडू भाजी केल्या उपरांत तुमकां ते कोडू जिवीत उडासा घेवचे. आज कोडू भाजी आमी खाताना तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या कोटसान्याचो उडास येजे आमच्या पातकाचो उडास येजे आमच्या वायटाचो उडास येजे आमच्या दलदेरपणाचो उडास येजे आमच्या त्या गुलामपणाचो आमकां उडास येजे आसा तें घेना. कित्याक आमी ही कोडू भाजी केल्यार मात्र आमकां कळटा तुजें कोडू जिवीत तुका उडासा काडटा. देखून आज पयलीं आसली आमची ती कोडू जिनी आमच्या उडासा खायल्या मात्र आमी ताका कितें करता पाठ करता पाठ कर या संवसाराक पाठ पयस कर पय त्या देवसाराक देखून कोडू भाजी सांगता बेकामीर उंडो तुमी खायचे जिवे वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे न्हय. पळया न्ही हांगा सांगता
उज्यांत उलपोण कांय नाकात येऊ कोण कांय नाकात ताजें ताजापण म्हणटा आमी ताजें कितें म्हणटात पळयतपण जावं दी ताजें बगेनपण जावं दी आमी होगडायता कांय नाही बगार बगार? सगळी शेळी सगळी कांय उडोवंक ना कित्याक म्हळ्यार सगळी शेळी कित्याक खायची त्या शेळयेंत कांयच वायट म्हणलें मेळ्ळें म्हणलें अशुद्ध म्हणलें ना देखून सगळी शेळी तिची तकली आ. पाय आणि अनकटी वेगळी करी नसता आ. उचारपासून तिचे मांस कांयच तुम्ही वेगळं खावचे. करून नजो म्हणटा म्हळ्यार ती शेळी तकलेच्या माथ्यात आनी पांयाच्या थळा पर्यंत सगळी ती शेळी कितें जावन आसा आई बावीन जावन आसा पवित्र जावन आसा भाग्यवान जावन आसा तशें तुमी कायजे मागीर तुमकां कळटलें तांणी तसली शेळी तालास केली तुका आनी म्हाका आमकां पळया न्ही गी ह्या पातका तावन उतरोंक खंयची शेळी आमकां मागीर कळटलें सकाळ पर्यंत कांयच दवरचे न्हय दवरचें न्ही उरोवचें न्ही आज आमकां पुरो संवय जाल्या उरोवन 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 आमची दिश्ट ताचेर आमी पुराय कितें आसा आमी हाडुल्लें आमी तयार केल्लें पुराय उरोवन कातावन देखून आमचो उडास इंत येता हांगा देवाची उतर सांगता कितेंच कांयच तुमी उरोवचें न्हय जे कितें उरता ते तुमी दिसू देवचे आदी लासूंक जाय कितें उरलां जाल्यार तुमची दिश्टाचेर पडान अशें तें तुमी लासूंक जाय हे परी तुमी ते खावंक जाय हे परी तुमी खावंक जाय पळया न्ही ह्या रितीन ती शेळी तुमी खावंक जाय तुमच्या कामराक पाटो बांदा पांयांक वाणो घाला आता ही खाताना ही कित्या खातीर तुमी खावंक आसा तुमकां वचोंक आसा तुमकां तो जागो सोडूंक आसा त्या गुलामपणांतल्यान तुमकां भायर येवंक आसा त्या दळदेरपणांतल्यान तुमकां भायर येवंक आसा वय मग त्या इजिप्तकारांच्या त्या कश्टांतल्यान तुमकां भायर येवंक आसा वय मग देखून तुमी अशी काळजी की तुमच्या कमराक पाटो पेंगटाक बांदा. पाटो बांदीचे केदाळ आमी पाटो बांदता आमी केदाळ पेंगटाक तुवालो या पाटो या रुमाल बांदता आमकां खंय वसोंक आसता तसो बांदून तुमी वसाचे आनी पांयांक वाणो घाला मात्र न्ही वसोंक इमिडिएट तुरंत म्हणटा आमी तक्षण पांयांक वानो घालून तुवें तयार आसाचे आणि हातांत एक दांडो मात्र घे हातांत एक दांडो आसाचे तक्षण फाटीं पळोवंक ना लोताच्या बायले बरी चलो चलो ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ आणि कितें करूंक आसा वेगी वेगी ते खाया वेगी वेगी तुर्तान तुर्त करा तुर्त परिस्थिती एमर्जन्सी सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. देखून उतराचे जाल्यार तुर्त करीचे भाव भयणीनो जाय गी नाका येवच्या वर्सा पळया ना फाल्यां पळया ना येवच्या हप्त्यान पळया ना तुज्या म्हणजे आमच्या कितें म्हणटा संपून तरान तुका म्हाका आमकां ही बाच्यावी जाय तर सुटका सोडवून जाय तर तारान तुका जाय तर तुवें तुर्त करूंक आसता फाटीं पळोवंक ना आनी कशें तुर्त करीचें म्हूण देवाचे उतर सामको सांगता रुमाल बांद पेंगटाक मात्र न्ही वानू घाल तुज्या पांयांक आनी आणि हातांत एक दांडो घे दांडो घे तुज्या हातांत वेगी वेगी ते खाया वेगी वेगी खाया सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही ताज्या मानाक कित्याक म्हळ्यार ती सुटका तुमकां जोडून दिवची ह्या इजिप्त घरांत हांव आमकां ती हें चरित्र कळीत आसा वय मू इजिप्त घरांत ती सुटका कोणें जोडून दिवची मोईजे मारिपाक कोणें कळीत केलें इस्रायल परजेक सर्वेस्पराचो आदेश म्हज्या परजेचे कश्ट हांवें पळयल्यात कंत हांवें पळयल्यात दूख हांवें पळयलां आनी देखून तूं देवोन ये म्हणून ओडोर सांगूं नाय म्हजेक आनी हांव तुका धाडटलो म्हूण सांगूं नाय सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. पूण सुटका दिल्या कोणें संवसारांत लढाय जाता झगडें जाता आनी लोक कितें चिंता अधिकारी पदवेदार कितें चिंतात आमी सुटका दिल्या आमच्या कितें आतरांनी सुटका दिल्या आमच्या आयुधांनी सुटका दिल्या कोणी सुटका दिवंक शकनात देव एकलो शिवाय देखून कोणें पळय तांच्यात गर्वान अहंकारान पदवेन अधिकारान हें झूज सुरू केलां तें पडटलें भाव भयणीनो सरस्वराची इच्छा नाही तर सरस्वराचो आदेश हो नाही तर सरस्वराच्या माना खातीर महिमे खातीर नाही तर हंकार ग्रेस काय असो हंकार जावं पुरो दुडवासो हंकार पदवेसो अधिकारासो पडटले कोणी ते जावन
देखून मुखार स्वरस्पराच्या माना खातीर हें तुमी करा. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्तच्या हर एक प्रथम जनितांक जावं मनशांक जावं मनसतींक जीवशी मारतलो. म्हळ्यार गी देवाचें येवजण आसा. तुमी ताका आयकता जाल्यार तुमी सुरक्षीत. तुमी ताच्या उतराक कान दिता चीत दिता जाल्यार तुमी सुरक्षीत. ताच्या सेवकान तुमकां सांगल्या प्रमाणे तुमी करता जाल्यार तुमी सुरक्षीत. देखून हांगा देवाचें उतर सांगता त्या राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो उतरोवन वेतलो आनी इजिप्तच्या हर एक प्रथम जनितांक आनी इजिप्तकारांच्या हर एका प्रथम जनिताक जावं मनशांक मनशांच्या जावं प्रथम जनिताक जावं मनसतींक मनजतीच्या प्रथम जनिताक जीवशी मारतलो. हांव जीवशी मारतलो. पूण हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. मात्र न्ही म्हाका वळखनातल्यांक म्हाका मान महिमा फावो करूंक सोडिनातल्या त्या देवांक इजिप्तकाराच्या देवांक हांव शिक्षा लायतलो. तुम्ही वस्ती करतात ती घरा दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक खुणा जातले. पूण तुमी शेळी मारल्या त्या शेळीचे रगत त्या फाटयेचेर आनी दोनी खांब्याचेर तुमी सारयला जाल्यार तुमी मारल्या त्या शेळयेचे रगत कितें करतले? एक खुणा जातले. एक गुर्त एक खुणा जातले. ते रगत पळयतस ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता रगत मुखार वेतलो. असलेल्या त्या पाटयेचेर या त्या दारवंताचेर त्या घराक कांयच वायट येनाशें हांव करतलो. हे शेळयेचे रगत गरजेचें बाबरी. ह्याचे उतार आयकून ती शेळी मान ते रगत त्या पाटयेचेर आनी त्या दोनी खांब्याचेर सारयल्लें गरजेचें. हांव उतरोवन वतना तांकां कांयच वायट जायनशें हांव वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचें ना. नास तांचेर येतलो पूण तुमचेर येवचो ना. तुमकां दग दितल्यांचेर नास येतलो तुमकां तुमचेर नास येवचो ना. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस आतां जातलो. आयका अजुनूय इस्रायलांत अजुनूय जुदेव हे हर एका वर्सा पास्क परब आचरण करतात. ही पास्क आचरण करतात. कळ्ळें तुमकां खंयची ती? तांच्या पुर्वजांक इजिप्तांत त्या गुलामपणांत सोडून हाडलेली ती उतरोवन ती आचरण करतात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें आचरण न्हय भाव. इस्रायलांत आसलेल्या जुदेवांक ह्या संवसार भर आसलेल्या जुदेवांक जावं परत तें एक फेस्त पास्क परब. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें पास्क न्हय गरजेचें. आमकां बेगीन कळटलें. देखून हें तांकां तेदाळत तांकां सांगलां हें तुमी करतल्यात एक उगडासो दीस जातलो. उगडासाचो दीस. देखून हर एका वर्सा हो दीस तांकां उगडासाचो दीस. तुम्ही तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेली. देखून आतां तुमकां एक राष्ट्र जावन तुमच्याच बसयल्ल्या गांवांत तुमकां येवंक रावंक जिवंक फाव केला. देखून कितें जातलें? सरस्पराच्या सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेली. एक परब कशें तुमी संभ्रमतल्यात. संततींतून संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुम्ही संतती पर्यंत आसा हो उत्सव. हो संवसारांतलो उत्सव. पूण तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांतलो उत्सव नाका. तुका आनी म्हाका हो संवसारांतलो उत्सव नाका. कशें आमच्या गांवांत आमच्या समाजांत आमच्या मालगड्यांत देवन आयिल्ले चलता न्ही वर्सा वर्साक तो उत्सव तुका म्हाका आमकां नाका. आमकां कसलो उत्सव जायचे आतां मुखार आयकुया आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत जो शुभ वर्तमान आवस 13 वळी 1-15 सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 13 वर्सेस 1 to 15. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. ओके तें बरोवन घाला. जेजू पांय धुता. देखून आज कितें जालां म्हळ्यार बाब भयणीनो ह्यो 3 संगती मुखार दवरल्यात. निजाय की ह्याच्या दिसाचो महत्व कितें म्हणलें विसरून ह्यो 3 संगती मात्र मुखार दवरल्यात. एक पांय धुवंक आनी एक युकरिस्ट घडलोलो म्हणून आनी एक तिसरें नवोपादीस दिला. हे 3 संगती मात्र मुखार दवरून आज सगळ्या संवसारार आचरण करतात. पूण आज आमकां ह्यो संगती केदाळा त्यो आमी आचरण करच्यो गरज ना. निजाय की आतां आमकां समजतना कळटना ही उतरोवन कितें म्हणलें आमकां कळटना. ही उतरोवन तुका म्हाका आमकां मेळना जाल्यार पांय धुवची गरज न्हय. नवोपादीस सांगचो गरज न्हय. ह्या युकरिस्त म्हळ्यार असो म्हणून आमी सदांय मीस पेटोवचें गरजेचें न्हय. पूण कितें गरजेचें म्हळ्यार वेगळी आमकां कळटलें. आतां आयका पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेलगडी लागी पावली म्हूण आतां जेजूय जावन आसलो जुदे वयमू ताणें पास्क परबेच्या दिसा ती पास्क परब आचरण करूंक आसलें वयमू. पूण ताणें जुदेवां बरी आचरण करूं ना. आमकां आनी एक उतरोवन ताणें आमकां दाखोवन दिल्या.
आतां जेजून ताच्या शिसा मुखांतर आमकां एक उतरवण दाखोवन दिल्या आनी पास्क बरोवप कितें म्हळ्यार आमकां दाखोवन दिला तें आतां समजून घेवया कितें म्हणून संवसारांत असलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. आतां मोग ताणें सगळ्यांचो केला वय मो जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो सगळ्यांचो सर्वांचो ताणें मोग केला. आपूण तांचे सांजेचे जेवण चलतले. आपल्या शिसांचो तो आनीक चड मोग करता म्हण दाखोवच्या खातीर कितें केलें ताणें तांचे सांजेचे जेवण चलतले. जेजूक विश्वास कतान पराधीन करीजे म्हूण सैतानान सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनान येदोळस घट्ट केल्ले. कोणें घाल्लें जुदासाच्या मनांत येदोळस घाला पळया न्ही ती वळ परत्यान वास दुसरी वळ परत्यान वास. जेजूक विश्वास कतान पराधीन जेजूक विश्वास घातान पराधीन करचे खातीर सैतानान सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनान येदोळस घट्ट केल्ले. आनी जायते फावटी सांगलां भाव भयणीन आमचें झूज मनशां विरोध न्ही आमचें झूज अंतराळा वयल्या अधिपती विरोध राजत्वा विरोध आनी प्रभुत्वा विरोध वय मो हांगा जुदासान विकृत केल्लो की जुदासा मारी पात सैतानान जेजूक विकृत केल्लो. लुका संवंजाला वचो 22:3 ऐका. लूक चॅप्टर 22:3 ऐका कितें म्हणटा. लूक 22:3 तशें आसता 12 जाणां मदलो एकलो असले इस्कारियोत म्हणटात त्या जुदासाक सैतानान स्वाधीन करून घेतलो. सैतानान जुदासाक स्वाधीन करून घेतलो. ह्या त्यात आवाजवान 13 आणि 27 वळो जॉन चॅप्टर 13:27 ऐका. जेन्ना जेजून तो उंडो मोडून सगळ्यांक दिलो वय मो सगळ्यांक उंडो दिलो. सबार जाण म्हणटात न्ही कुमगार घेता आनी जेजू भितर येता म्हणून हांगा तस्सो हे म्हजें मांस घेया आनी खाया म्हणून जुदासाकी जेजून दिलो. पूण जुदासान सेवताना कोण भितर येता ऐका. जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत जेजून मोडून दिल्लो तो उंड्याचो कुडको जुदासान खाताना केल्ल्या तक्षण ताचे भितर सैतान रिगलो. ताचे भितर सैतान रिगलो. कित्याक म्हणल्यार तुमकां वेगळी समजतलें. दुसऱ्या वाचपान तुमकां सारकें समजतलें. ताणें जेजूक जसो मोगी करूं ना जेजूक ताणें स्विकार करूं ना जेजूच्या ताणें विश्वास दवरूंक ना. ताचे भितर सैतान गेलो म्हणटालो. आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा न्ही जो संवंजाला वचो 6 आनी 70 जॉन 6:70 12 जाणांक न्ही हांवें विंसून काडिल्लें. पळया कशें सांगता पळया जेजू 12 जाणांक न्ही हांवें तुमकां विंसून काडिल्लें पूण तुमचे भितर एकलो सैतान म्हणटात जेजू ऐका. जेसून जाप दिली तुमकां 12 जाणांक नाही हांवें विंचून 12 काडिल्लें. जाणांक न्ही तुमकां हांवें विंसून काडिल्लें तरी तुमचे मदलो एकलो देवसार. कित्याक म्हळें हे ताणें म्हणलें सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासा विशान. कशें सांगता पळया. माथेवाच्या वांजेला 16:23 मॅथ्यू 16:23 जेजू कित्याक हांगा पेद्रू की म्हजे सरशिल्लो पयस सैताना म्हणटा ऐका. तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुवन म्हणा जेजू पेद्रू थंय घुवन म्हणालो म्हजे सरशिल्लो पयसर सैताना. तर पेद्रू सैतान गी भावां भयणीनो आज जें कितें जेजू मारी पात सुटका सोडवण मनशा कोळाची जावची आसा ती जावंक न्हू म्हणून निमानी घडी पर्यंत सैतानान प्रयत्न केले. आनी खुद्द ताच्या शिसा मुखांतर आनी पेद्रूनी 3 पटी नेगार केल्या. तो गळगळ्यान रडलो. पेद्रून ताका नेगार केल्या उपरांत गळगळ्यान रडोवन ताच्या पाता वळखलो देखून सैतान जुदासाक विंचता आनी जुदासा मारी पातें करूंक पळयता जाल्यार ताजो कूड नाश केल्यार ताजो आत्मो नाश करूंक ताजे वरवीं जालें ना. हांगा कित्याक सैतान म्हणटा म्हळ्यार ताजे पयलींची वळ 22वी वळ ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 16:22 ऐका. कित्याक जेजून पेद्रू म्हजे सरशिल्लो पयसर सैताना म्हळें कित्याक तेथवा पेद्रू ताका कुशीन आपूण पेद्रू कुशीन आपूण व्हरता. देव ते निर्मिना जावं कितें निर्मिनान जावन ताजे पयलींची वळ 21वी वळ कितें म्हणटा मनशा कोतान तवळ तावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज आसा आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. अशें तो सांगूंक लागलो. थंय मालगाड्या
शास्त्र्या हा ते मालगाड्यांत हांव शास्त्र्यांत हांव आणि प्रधान याजकांच्या हातान प्रधान या जगाच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आपणा आसतले जायते सोसूंक आसतले आपण मरण पावतलो आपण मरण पावतलो आणि तिसऱ्या दिसा देव आपण रगत वारयतलो आपण कुर्सार मरतलो आणि तिसरे दिसा आपण देव आपणाक जिवंत उठयतलो जिवंत म्हूण. उठयतलो म्हणल्याक पेद्र म्हळें अशें तुका घडना जावं. पेद्र म्हणलें न्ही, पेद्र मारिपात सैतानान म्हणलें अशें घडना जावं. अशें घडूंक नातलें जाल्यार आज आमकां सुटका सोडवून मेळची ना आले भाव भयणीनो. आज जायते जण आमी फटवून पडल्या. आज तुका म्हाका आमकां सुटका जेजू बाळोक जावन आसतना न्ही, सारकें का तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून जेजून असर्यां केल्ल्या वेळार न्ही. संवसारांत 33 वर्सां आनी 6 म्हयने तो मनशा रुपार वचून शिकून दिल्ल्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां सुटका न्ही. आज साबार जाणांक सत कळीत ना. बाळोक जेजूक धन रावल्यात, ह्या कुर्साक धन रावल्यात, ह्या आनी खंयच्या म्हणटात संवसारांत अजापांक गेल्ल्या जेजूक धन रावल्यात. पूण निजायकी रगत व्हरून कुर्सार मरून आमच्या पातकाच्या बक्षांनी जोड दिवन देवान धाडली शेळी जावन आई बाबीन खतावीन निर्दोशी निष्कळंक पातकावीन आसलेली त्या शेळयेत हांव आमकां सुटका मेळ्ळ्या म्हण जायत्यांक आज हें सत कळीत ना. आज सैतान ताचें काम करना आसा. जेन्ना तूं मुजे खातीर जेजून रगत वारयला, मुजे खातीर तो कुर्सार मेला, मुजी पातकांत आनी कुर्साक किळयला, जेन्ना तूं हें वळखताय तेन्ना तुका सुटका. पूण हें वळखूंक तो सोडिना. देखून तुका जायत्यांक आजुनी बाळोक जेजूचेर कितें म्हणटात भावार्थ दोन जिवंगी, कुर्साचेर भावार्थ दोन जिवंगी. परमशेकलो भाव आयलो हांगा बसोन आसा तुमचे मदें. लोक चड उपराटलो खंय कित्याक म्हळ्यार पोरणी इकस खाण हें करतना पातळ वयलो कुरीस वचो ढबाल लागून पडलो. हे म्हज्या देवा म्हणून रडली खंय. आज कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो कुर्सान तुका सुटका सोडवून दिवना. कुरीस तुका सुटका सोडवून दिता गे. आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका केदाळ मेळ्ळ्या. म्हजे खातीर मुझे पासोत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. देखून आज तुज्या मतींत आसा जाल्यार एक रेलीक तुका सुटका दिता ना खंडीत दिना. वचून इस्रायलांत वचून जेजूच्या फोंडार हात पडला म्हाका सुटका मेळटा ना, मेळना. आज इस्रायल वचून बेतलेम शहरांत हांव तुमी हांगा गेसेमानी तोटाक वसा, थंय गेसेमानी मळ्यांत वचून थंय तावन कुरीस काणयो तुमी कालवार पर्वत सोडून वसा आनी थंय गोलगोता म्हणल्यार जाग्यार वचून तुमी कुर्सार उमकाळ्यार आमकां सुटका मेळना. केदाळ सुटका मेळटा, केदाळ सुटका मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी. रोमन्स 10:9 जेजूस सोमी म्हूण आनी कोणी न्ही. आनी कोणी तुज्या खातीर कुर्सार मरोंक ना, रगत वारोंक ना, तुजी सर पातकांत आनी कुर्साक खेळोंक नात, आनी कोणी आई बाबेन कतावेन निश्कळंक निर्दोश जावन पातकावेन जिवंक ना जेजू एकलो शिवाय. उडोली भावान ते उतार कांडिल्लें कोरिंथांना पहिल्या पत्रांत 5:21 1 Corinthians chapter 5 verse 21 1 Corinthians chapter 5 verse 21 कितें म्हणटा. पातकाचे खत नातलेल्याक पातकाचें खत नातलेल्या देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो. पातकाचें खत नातलेलें खंय कोणा थंय खंयच्या सांता थंय खंयच्या सांतीनी थंय केवल जेजू थंय. पातकाचें खत नातलेल्या पातकाचे खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो. आमच्या पातका पासत ताका बलिदान केलो. देखून आमी म्हणटा बाग मोजे के देवर्ते जेजन म्हाका बाग मोजे के देवर्ते जेजन म्हाका परतावे जेजक म्हज्या स्वीकार परतावे पाटी. देखून जेजूक विकृत केलो सैतानान जुदासा मारी पात आनी कितें जाता आयका आमकां. बापान
देवान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यांत आणि आपण देवात हावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. ही बलिदान भाव महिने तुका म्हाका आमकां संवसारांत रावोंक न्ही. ही परब आसा पळय आपण कसं तो समर्पिता पळय ती परब तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत रावोंक न्ही, संवसारांत उतरोवन वचूंक. खंय तावन तो आयला थंयसर तो गेला थंयसर तुवें आनी हांवें वचून पावच्याक. देखून जेजू म्हणटा आपण देवात हावन येवन आपण देवात हावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण थंय म्हाका पाटी वचोंक आसा देखून जेजू जाणा आसलो. जाणा आसलो. देखून जेवणार्थ हावन तो आतां उठलो. थंय तुवें खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आनी हांवें आसच्या खातीर आतां मुखार कितें जाता हें परत त्या खातीर न्ही. हर एका वर्सा कोणाक आपोवन वयर आपोवन इल्लें कालें टब्बांत उदकान घेवन तांचे पांय बुडोवन इल्ले पांय थंय धुवन तुवाल्यान पुसूंक न्ही. हें आतां ताणें केलां तुका आनी म्हाका हो संवसार उतरोवन तो आसल्या कडेन आमी वचून पावच्याक. आज आमी खाली सांकेतीक रितीन वर्साक हे पटी कोणाकी बसून तांचे पांय धुल्ले आसतना न्ही भाव भयणी. आतां सारकें समजून घेया पांय धुल्ल्याचो अर्थ कितें. ऐका देखून जेवणार्थ हावन तो उठलो. खंय जावन उठलो. पांय हात पांय आमी केदाळ धुता जेवणच्या पयलेंगी उपरांत. तुमी भोवशा उपरांत हांगा सारकें ऐका. जेवणार्थ हावन तो उठला. तुज्या कुडीक संबंद जाल्यार जेवणार्थ हावन तो उठला आनी उठोन कितें करता. आणि आपले वयले वस्तूर काण दवर वयलें वस्तूर तो खाण दवरता. एक तुवालो ताणे पेंगटाक एक तुवालो तो बांदलो. पेंगटाक बांदता. उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आयदनांत उदक वता. आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो. हात पांय केदाळ तुजे आसले ताणे. तुमच्या लेकार केदाळ तुजे आसले. पूण हो संकेत तुमच्या ह्या संवसारी जेवणाक तुमकां तयार करूंक न्ही. सर्गीच्या जेवणाक तुमकां तयार करच्या खातीर तो कितें करता. शिसांचे पांय धुता. पांय धुताना तुमकां एक सतकळी जाता. ऐका आणि आपल्या पेंगटाक बांधलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. पुसूंक लागलो. तो सिमाव पेत्रसरशी आयलो. पेत्रून ताका म्हळे, सम्या तू म्हजे पांय धुताय. म्हळ्यार पेद्रू मेस्त्री तूं म्हजो गुरू तूं स्वामी तूं क्रिस्त तूं देवाचो पूत तूं म्हजे पांय तुवें धुवचे की म्हजे पांय तुवें आपटचे की. पेद्रू ताजे कुडीचे पांय घेवन आसा. पूण जेजू ताजे पांय धुवन एक सांगूंक कशी व्हरता कितें तें बेगीन ऐकातलें तुमी. ऐका जेसून ताका जाप जाप दिली. हांव कितें करता ते तुका आतां समजना. आतां समजना. तुजी समजून आतां काले म्हणटा हांव कुडीक तुमकां नितळ करता म्हूण तूं चिंताय. देखून म्हजे पांय दुनाका म्हजे पांय आपड नाका म्हणटाय. पूण मागीर समजतलें. खरेंच तुमकां समजतलें मागीर समजतलें. पेत्रून ताका म्हळे, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींच सोडिना. केदिंकूच हांव सोडिना. जेसून ताका जाप दिली, आतां ऐका तूं म्हजे पांय तुमकां हांव सोडिना म्हणटा जेजू कितें म्हणालो. हांव तुका धुयना जाल्यार हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो तुजी आसचो ना. गूड धुयना जाल्यार न्ही. हांव म्हज्या रक्तान तुका धुयना जाल्यार हांव म्हज्या मांसान तुका धुयना जाल्यार हांव म्हज्या उतरान तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो ना. जॉन चॅप्टर 15:3 कितें म्हणटा. हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्या ताची कूड नितळ जाली काय आत्मो नितळ जाल्लो. सारकें ऐका. जॉन 15:3 तुम्ही जाल्यार तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमच्या लागीं उलयला त्या उतरा उतरा मारिपात. एतोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी आनी जाल्यार आतां हांगा जेजू कितें म्हणालो. हांव तुका धुयना जाल्यार हांव तुका धुयना जाल्यार आं. म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. देखून आमी ते कथा म्हणटा क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका वेत्र कर. क्रिस्ताच्या ओडे म्हाका दादोस कर. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका नितळ कर. नानय म्हाका उदकान ताच्या कुसेच्या ते कोंतार हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या रक्ता मारिपात तूं नितळ जायना जाल्यार म्हज्या उतरां मारिपात तूं पवित्र जायना जाल्यार म्हज्या ह्या त्यागा साक्रिफिसा बलिदाना मुखांतर तुजो आत्मो नितळ करून तूं कुशी वरिना जाल्यार तुका म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो म्हजे ना. सांगता वांटो आसचो ना. हें गरजेचें भाव म्हण. वाच मुखार. पेत्रून ताका म्हळे, म्हळें तशें जाल्यार सम्या म्हजे पांय मात्र न्हय आतां म्हळ्यार न्ही आतां का कुडूत तूं
पहिल्यांत आसलो उदकांत सगळो दिसभर रातभर आसलो उदकांत जाल्यार उदकांत आसलो पेद्रू कितें म्हणटा म्हणजे पांय मात्र न्ही म्हजे हात आनी म्हजे माथें म्हणजे धू मात हातावन पांय हात सगळें तूं म्हणटा आनी कितें कोडींत जियेता हांगा जेजू तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या दूंक कशी व्हरता तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो नितळ करूंक कशी व्हरता आनी त्या जेवणाक सर्गीच्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून कशी व्हरता देखून मुखार वास जेजून ताका सांगले सांगलें जो कोण नाला नाला ताका आनी मुखार दुयसे म्हूण गरज ना गरज ना तो सगळोच नितळ आसा आ. तुमी नितळ आसात आतां हांगा जेजू म्हणटात तुमी न्हांवन आयल्यात म्हणून न्ही कोण नाला कुडीन तो नितळ आसा पूण तुमी म्हजे उतार आयकून ते पाळटात देखून म्हजी खुशी तुमी स्विकार केल्या देखून तुमी नितळ आसात पूण पूण सक्कड ना सक्कड नात कोण एकलो नातलो आपणा गतान पराधीन आपल्या करतलो आपणा घातान पराधीन करूंक कोण म्हूण तो जाणा आसलो करतलो कोण म्हणतो जाणा आसलो देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हणले आतां हांगा कुडीची नितळ आहे की आत्म्याची नितळ आहे कित्याक जुदास नितळ नातलो कित्याक उरले 11,000 नितळ आसले जुदासा थंय कोण आसलो सैतान अशुद्ध आत्मा आसलो खोटो आत्मा आसलो देखून तो नितळ नातलो हे 11,000 कोणासोय आसले आनी कोणाचे उतार आयकून आसले कोणाच्या एकवटांत आसले कोणाच्या उजवाडांत आसले कोणाच्या मोगांत आसले हें गरजेचें कोण आसा तुजे भितर जर तर पवित्र आत्मा तुजे भितर आसा तूं नितळ आसाय तुमचे भितर आसा तो संवसाराचो आसच्या प्रासड जोवांचे पयलें पत्र वचप 4:4 1 John chapter 4 verse 4 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संसारा सवय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक तुमचे सवय आत्मो आसा जाल्यार पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तुमी नितळ मात्र न्ही पवित्र मात न्ही भाग्यवान मात्र न्ही तुमी बळादीक बळवंत परस आमी आदल्या हप्त्यांत सांगाता मेळिल्लो आमी 25 सांगाता मेळ्ळ्या भावा रॉनीच्या घरा आनी आमच्या मदें एकलो आसा भाव हांगा तो बसून आसा ताणें बरी साक्ष दिली मागण्या वेळार व्हडलो बिझनेसमॅन हांव म्हाका व्हड व्हड मनशांची म्हाका वळख आसली ग्रेस्तांची म्हाका वळख आसली राजकीयांत आसल्यांची वळख आसली मात न्ही म्हज्या बिझनेसान म्हाका जायत्यांचो सांगात आसलो इश्ट आसले आनी मात्र न्ही म्हाका सगळ्यांची जायत्यांची वळख आसा देखून समाजांत परिसरांत आनी त्या सगळ्या गांवांत म्हाका तांणी वाड्याचो प्रतिनिधी केल्लो आनी प्रतिनिधी कर न्ही मात्र न्ही पास्का बेस्ताच्या हाका निमाण्या ब्रेस्तारा म्हाका वयर आपोवन म्हजेय पांय धरले हांव तुगे अहंकारान भरलो गर्वान भरलो म्हणालो पूण म्हजें तें कितलें खोटेपण आसलें अशुद्धपण आसलें ताणें उक्त्यान त्या दीस सांगलें आनी तोच भाव फाटल्या 7-8 वर्सांत हांव हांगा येवन आतां कसो नितळ जाला मात्र न्ही ह्या पदवेदारांत हांव ह्या राजकीय फुडाऱ्यांत हांव ह्या ग्रेस्तांत हांव ह्या संवसाराच्या इश्टगतींत हांव वायट आदारतल्यांत हांव खोटेपण आदारतल्यांत हांव कसो विंगड जावन केवळ नितळ जाल्ल्या सवय पवित्र जाल्ल्या सवय समेच्या एकवटांत आसलेल्या सवय मात्र तो आतां हांगा आमचे सवय आसा खुद्द ताणें उक्त्यान 25 आमी सांगाता मेळून मागण्या करताना उक्त्यान दिल्ली साक्षी आज तुम्ही जस्ट बसून आलतारी वयर येवन तुमचे पांय धुले देखून तुम्ही शांत जायनात भाव भाग्यवान जायनात पवित्र जायनात हांव उलयलां त्या उतरावरी तुम्ही बेंडून सवरून नितळ केल्या पांट्या बरी जाल्यात हांव मुखार वाचता तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तू परत्यान नेसून तो पंक्तीर बसलो हांवें तुमकां कितें केलें ते तुमकां समजले मू विचारले ताणें तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात तशें तुमी आपोवचे ते सारके सोमा हांव मेस्त्री हांव शिक्षक हांव सोमी तूं एकलोच सोमी आनी कोणी नात तुका आसा म्हाका आसा आमकां सकटां की एकलोच सोमी आमी वाचता एफएस घरान पयल्या 15:4 आनी वर्ड 6 एका 5 आनी 6 एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 आमकां आसा एकलोच सोमी म्हणटा देवाचे उतर तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी तुका म्हाका आमकां आसा एकच सोमी एकच भाव आनी एकच बाप एकच भावार्थ एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान एकच पवित्र स्नान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्ता प्रास्त वर्तो सक्ता प्रास वर्तो तो सर्व मुखांतर तो वावरता आनी सोमेस्ता तेंची येता सोमेस्ता ते तो जी येता आता फाटी येवन मुखार वास हांव मेस्त्री हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय आज एंत करनासात जेजून पांय धुले देखून तो उडास करून सकट पांय धुतात जेजून पांय धुल्ल्याचो अर्थ कितें जेजून पांय धुल्ल्याचो अर्थ कितें तुम्ही म्हणटा कालते पोवन पूण वडोल पितृ कितें सांगलें
तुम्ही सकड नितळ आसात पूण एकलो ना वय मग पांय तुल्याचो अर्थ कितें सगळें मेळ्ळें खंय तो येता तुज्या सगळ्याका तुजे पांय तुका खंय व्हरतात तुजे पांय तुका खंय दवरतात तुजे पांय तुका खंय व्हरून कितें दाखयतात कित्याक एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 5 कित्याक सरस्वती देवान मैजेक म्हळें तूं कितें म्हणालो आयका एक्झोडस 5 वर्स एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 5 देवान म्हळें हांगा लागीं सरा नाका तुज्या पांयांचे वाणो काड कित्याक तूं पोसय जागो पवित्र आज आमी खंय सरी गेल्या आज हांगा ह्या जाग्यार येताना तुमी वायट आदारच्या जाग्यार येता की तुमी बरें जावच्या जाग्यार येतात पूण आमी संवसाराचे जावन आसतना आमी क्लबाक वेताना बाराक वेताना आनी खंय भोंवंक वेताना पिकनिकाक वेताना इश्टा सांगात वेताना खंय वेता आमी कालच राती भाव भयणीन म्हाका भावान एकल्यान व्हिडिओ धाडला आनी म्हाका वॉयस मेसेज घाल्या आमचो पूत आज हांगा रेतीरेक येवन थंय लंडनांत आसा शिकोवन आसा ताजे इश्ट म्हणटात की कित्याक पियेनाय रे कित्याक आमचे बरी भोवंक येनाय रे म्हणटा ताणें म्हळें ना हांव पियोवंक येना हांव तुमच्या सांगता भोवंक येना हो तुज्या आवय बापायक तूं भियेताय की म्हज्या आवयक बापायक हांव भियेना तांचे वरवीं वरतो एकलो आसा ताका हांव भियेता म्हणालो कोण तो म्हण विचारल्या वेळार जेजूक हांव भियेता म्हणालो हांगा रेतीरकन गेल्लो भुरगो आमच्या रोणी स्वानी आमच्या रिना सुपूत आनी कालच्या राती ताजे भावानच म्हाका मेसेज घाल्या कालच्या राती ह्या परच्या राती गट्ट पियोवन तिगी जाण 2 कान घेवन म्हाका माटले धरून गेल्ले परतून गेले फाटीं येयले परतून गट्ट पियेले गेले दुसरे फाटी वेताना 2 बुडोवन 2 जाण मेल्यात उदकांत त्या भावान दिलें उतर म्हाका तुमच्या सांगाता भोवंक नाका म्हाका तुमच्या सांगाता पियोवंक नाका हांव आतां पयल्याचो तुमचो इश्ट न्ही हांव आतां म्हज्या आवय बापायक भियेना पूण तांच्या वनी वर्त्याक हांव भियेता आनी कोण तो म्हज्या जेजूक हांव भियेता म्हणालो एका तरणाट्या भुरग्याची साक्ष पळया आज जालें परिवर्तन तुज्या आनी म्हजें आमचें जायचें भाव देखून तो आतां तशें जाल्यार जेजू हांवें मेस्त्रीन तशें तुमकां कन्न केलां तर हांवें तुमकां केल्ले बरी तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या देखून आमी ते म्हणटा न्ही की जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें केली ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें केली दुस्मानांक बोगसून ताणें आमकां देख दिली दुस्मानांक बोगसून ताणें आमकां देख हांवें तुमकां एक देख दिल्या आनी कसली ती देख आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 11:23-26 जे सोम्याच्या जेवणाची कथा खाता सोम्याच्या जेवणाची खाता व्हडलो जेवणार कितें जालें जेवणा उपरांत तो उठलो आनी शिसांचे पांय धुले वय मू आतां ही खाता कितें सांगता ताणें उंडो मोड दिल्याचो अर्थ कितें ह्या ताणें कालचिंतलें वायन दिल्लो अर्थ कितें आतां आयका जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें आतां केदाळा ताणें मोडलो पराधीन जावच्या खातीर कितें मोडलो ताणें उंडो घेतलो ताणें उंडो मोडलो वय मू आतां उंडो धरनंत रावल्यात आज संवसारान भाव भयणीनो तो पराधीन जावच्या पयलें उंडो मोडुल्लो आपळे तो मोडुल्लो उंडो तुदन रावल्यात आनी शिसांक कालसून पिवंक दिल्लो वायन आसा आपळे तो तुदन रावल्यात ती उतरोण न्ही उतरोण मोडुल्लो उंडो निजायकी कोण मोडुल्लो उंडो कोण आमी ते कंतार म्हणटा न्ही गे सर कितें तें ये 7 तूं म्हजो सर्गीचो उंडो तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो तूं म्हजो सर्गीचो उंडो तूं म्हज्या वो उंडो मोडटना भाव भयणीनो आनी काच उबारतना हाजे उपरांत जाल्लें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक पयलें हेजें उंडो मोडिल्ल्या बरें आपणाक दिसांनी मोडिल्लो केदाळे निमाण्या जेवणार की दुसरें आसा तरी खरें आत्मीक जेवण उंडो मोडिल्लें की ह्या कुर्सार ताकाच मोडिल्लें हें आज जायत्यांक कळीत ना खरें सर्गीचें जेवण देखून हांवें सांगलें 3 जेवणां आसात एक कितें म्हणटात
पास्क जेवण आणि एक जेजून आपल्या शिसा सांगता जेवले जेवण आणि येन जावन आसा जेदना ताकाच ताणें मोडलो कुर्सार जेदना ताणें वारयलें रगत कुर्सार तें जाता तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जेवण आत्मीक खाण देखून आमी एकंतर म्हणटा न्ही खंयचें तें जेजू तुज्या जेवणाक संतोशान जमल्या स्वागत करूंक तुका राखून आसा ये वेगी ये आमच्या बिडारात राव सदांच आमच्या काळजांत ये वेगी ये आमच्या बिडारांत राव सदांच उंडो मोडलो आनी ताणें कितें म्हळें ही म्हजी कूड ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची. आतां ती मोडिल्ली कूड उंडो गी ह्या कुर्सार मोडिल्ली कूड कुर्सार आपणाक ताणें मोड उरली आमच्या दोळ्या म्हाका पयलें हेजी आनी वो उंडो खाली तो उडासा काडटा मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मोडसो उंडो तें बलिदान आमच्या उडासा काडटा जितले पटी तुमी करतात तितले पटी हें तुमी म्हज्या उडासा करता देखून पवित्र बलिदाना विशयान आदल्या हप्त्यान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिल्या भावान हें आमी उडासा करता कशें उंडो मोडल्या बरी जेजूनच ताका मोडला कशें हांगा काल्स उबारतना कशें ताकाच उबारला कुर्सार आनी रगत वारवन तुका आनी म्हाका आमकां रगत वारून कुर्सार मोरून सुटकात ओडून केले आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिले रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली अपराध बोगसून आमकां दिले जेजू क्रिस्तो मी देवाचे ते शेळी करून देखून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर न्ही संवसारी जेवणांत पळय जेजू सांगता उंडो आनी वायन खावन निमाणें जेवण जेवले तें शिस्त तें जेवण न्ही ह्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर स्वागत हें जेवण देखून तो आमी वाचता न्ही गे जुवान संजेला वचून 50 आनी 3 जेजू कितें म्हणटा जॉन 6:53 देखून जेजून तांकां सांगले जेजून ताका सांगलें सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनशापुताचे मांस खाल्ले आतां तो उंडो मनशापुताचें मांस न्ही मनशापुताचें मांस कितें म्हणलें ताणें कुर्सार ताकाच ताणें मोडला आनी तो कितें जावचा शब्द आसलो मनीस जालो वय मो तरी मनशापुताचें असली मांस कितें देवाचें उतार तें उतार तुमी केल्या शिवाय आनी ताचे रगत पियेल्ले आनी खरे त्या उतरांत कितें आसा जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या उपकारना हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जीव दितात वय मो तो जीव खंय आसा उतरांत आसा वय मो आनी असली जीव खंय आसा रक्तांत आसा वय मो तर तुका म्हाका आमकां तो जेजूचो हो जीव कसो येता तुजे ते म्हजे ते आमचे ताजें रगत पियेल्या वरवीं उतार आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताजें उतार केल्ल्या वरवीं आमी ताजें मांस खाता ते उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं ताजें रगत आमचे थंय जीव जाता आमी जिवीत जोडटा देखून आमी म्हणटा सोम्या तुजें उता जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवेत म्हजें देखून परत जेजू म्हणालो काल्स घेवन कितें म्हणालो परतून वाच मुखार ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो ती काल्सी उबारली आतां काल्सी मुखांतर काल्स उबारतना ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो तीर सल्लो केल्लो तो नवो सल्लो जितले फावटी ती तुम्ही पियेतात जितले पटी तुमी ती पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. हें उडासागत नाजाल्यार खंयचोय कितल्याय ह्या जागांनी केल्ल्या खंयच्याय मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी जायते पटी आयकलां हेब्रांव बरयल्या पत्रांत वचून 10 आनी 11 आतां पयल्या हातूं कितें म्हणटात पोरण्या तेस्तामेंतांत याजाक तांच्या पातकां खातीर लोकांच्या पातकां खातीर बलिदान भेटयताले वय मो पूण ह्या नव्या तेस्तामेंतांत आमचे याजाक हांवें भेटयल्यार आनी खंयच्या याजाकांनी भेटयलें आमच्या पातकां खातीर तुमच्या पातकां खातीर आमी भेटयलें कांय तातूंत हें ना तातूंत तुजें म्हणजे आमचें पाप ह्या पाताक बगसाना कोणाच्या बलिदाना वरवीं तुजें म्हजें ह्या जाकांचें तशेंच बलिदान भेटयतल्यांचें उडास काडन परत उडास काडून तुमकां सांगाता घेवन भेटयतल्यांच्या पाताक आनी तुमच्या पाताक कोण काडटाय का हरी एक यास हरी एक याजाक दिसपडते आपले मण्यार पोन दिसपडते आपले मण्यार पण चलयता तरी आणि परत्यान तिन्स बलिदान हरी एक भेटयता याजाक आतां परत्यान तिन्स बलिदान भेटयता तरी ह्या बलिदानात खंयच्याच बलिदानात पाप काडची सकतच ना पाप काडची सकत ना म्हण देवाचे उतार सांगता न्ही फादर जेरी पूण हें आमी करता कित्याक तुमी आतां करूं नजो म्हळ्यार हांव करता कोणें म्हाका ना तुका करूंक अवकाश ना तुका अधिकार ना म्हळ्यार हांव करता तांणी सांगलां देखून न्ही म्हज्या सोम्यान सांगलां जितले पटी तुमी करतात तें तुमी म्हज्या उडासा करतात म्हज्या सोम्यान केल्लो त्याग कितें म्हाका कळीत आसा ताणें केल्लो सॅक्रिफायस कितें म्हाका कळीत आसा ताणें रगत व्हरून कुर्सार म्हणून म्हज्या पातकां कशीं बक्षिलां म्हूण म्हाका कळीत आसा म्हज्या आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर हें हांव धैर्यान परत उडासकान भेटोवन आसा
संवसारातलो कोणूच मनीस तुवें करूं नजो म्हणून तुका अधिकार ना म्हणून म्हाका सांगूंक शकचो ना. कित्याक म्हळ्यार सोम्यानच म्हाका उलो दिला. जितले पटी तूं करताय तितले पटी तूं म्हज्या उगडासा करताय. हांवें केल्लो त्याग कितें, सॅक्रिफायस कितें, म्हजें बलिदान कितें, तूं परत परत उगडास करताय. देखून तूं वो उगडास काडन हें बलिदान आमी भेटोवन आसतना ह्या जेवणाक न्ही, संवसारी जेवणाक न्ही, सर्गीच्या जेवणाक आमकां आमी तयार करया भाव भयणीनो. तें जेवण आमकां कोण दिता? म्हूण शापोत दिता. वय मग ती वळ परत वाचन निमाणे जॉन चॅप्टर 6 verse 28. जॉन 6:28. तवळ तांणी जेजू लागीं विचारले, देवाक मानवता तसल्यो करण्या धरूंक 28. नास सतत तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बगर वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळता तसल्या खाणा खातीर हे खाण मनशा पूत तुमकां दितलो. कोण दिता? देखून आमी परत्यान म्हणया, सोम्या भुखेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गीचो देस आमकां. देखून हें खाण आमी सेवता तर जेचें मांस आनी रगत म्हणजे ताजे उतर आमी सत मानता तर त्या उतरांत असलो जीव आनी जिवीत आमी जोडटा तर तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत आसतनाच न्ही, मागीर संवसार सांडल्या उपरांत सर्गीच्या जेवणांत सोम्या सांगता बसून त्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां भाग घेवंक तो आमकां फावो करतलो. हें भाग तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताजे उतार स्विकार केल्या हर एकल्याक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोकोरो खुशी तुझी पाडो, खुशी तुझी पाडो, पटलाव तू सोकोरो आईला बापा, पटलाव तू सोकोरो आईला बापा. स्वीकार करतो, स्वीकार कर बापा, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो. मोक्तू सोकोरो स्तुती तुझी गावो, मोक्तू सोकोरो स्तुती तुझी गावो, पटलाव तू सोकोरो आईला जेजू, पटलाव तू सोकोरो आईला जेजू. स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जामून तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या नेचेतूय सभेच्या दावाक सर्वीस पौस म्हणून सर्गीच्या अभव मोगळ बापा खरेंच तुज्या पुताच्या रक्ताच्या वारोवण्या वरवीं आनी कुर्साच्या मोरणा वरवीं आज आमकां सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां भागीदार केलाय. देखून सदांच ह्या विश्वासपणांत आनी तशेंच आमच्या भावार्थान थीर रावंक आनी सदांच ह्या तुज्या बलिदाना वरवीं तुज्या एकवटांत रावून जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमची सवे आसो, आमची काळज उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेव ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो न्हितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तो सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडून आमचो स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खा मिरचे उदारण ताणें कोड घेतले आनी तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे सैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र पारासो सर्वेस्व सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. हो सखे तुका जय, हो
सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय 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 जय, ओ सर्गे तुका जय. सर्वे स्फोरांचे नावे येता जय, ओ सर्गे तुका जय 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 जय, ओ सर्गे तुका जय. बापा खरंच तू पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या दाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान ससूक वेचात त्याने मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळे ओ तुम्ही समेस घेयात आणि खायात म्हजी कोर तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियात म्हणजे रक्तची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या मुक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आणि समेस मनशां पसत वार होतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगट होऊया. जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मोरना संताच्या पुन्हा जीवनपण समी भक्तीपणे उडा आस करता मग जीवित सोंडे सडवची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते मुखाम फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्या रगत तिला मग सुमेश सांग पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रीतमेच्या विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभे तुमच्या देवपर जेस तुझ्या जेजू ख्रिस्ताचं मी सोडवून ना वळखल्या बावडत्या सवय आमचे बाबत गट कर तीर करतास एक वाटत आम्ही जे शंकर त्यास उज वाटत आम्ही सला शंकर त्या सदैविक प्रीती मोगांत सदांस मी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं भरोसा धरून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भाव बहिणींची तू काकळूत कर तांकां तुझे सगळ्या मेल्या समेस तांक तुझे ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तू फावो कर आम्हा समेस तुझी दया कर म्हणून आम्ही मागता आमरे देवाची मी सांगा ते बघेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तू आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुझी मागीर मंगावंक तू आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तै पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदाळ बाप सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास पादी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें दोन ती पातकां बगोस आनी आमकां तो दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सर तांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मोरणांतले सर ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारकाचे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय ससनीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दे. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे हें बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यार रगत आमी संक वेता ती आमच्या जटतेन क्यास साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलेकेन वखदांतलें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामासरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुमिया दी मित्रच्या म्हाका पावना तुज्या का क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. Sophia
काळजात तू ये धनिया विडरांत्या ये तुझ्या मांसात ओसूक तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये सुमिया काळजात तू ये धनिया विडरांत्या ये तुझ्या मांसात ओसूक तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये सुमिया काळजात तू ये धनिया विडरांत्या ये तुझ्या मांसात ओसूक तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये सुमिया काळजात तू ये धनिया विडरांत्या ये तुझ्या मांसात ओसूक तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा वर्त संतोष आज आमकां खरी सुटका सोडून तुझ्या पुत्र जेजू मारी पातवी आमकां जोन दिले पातकांतावन वायटातावन विघ्न अनवारातावन मात्रेन दुस्मानातावन शैतानाच्या सर कुतांतरातावन आनी कुयुक्तातावन आज तुवें आमकां संपूर्ण तरेन स्वतंत्र केलाय तुका वळखूंक तुजी स्तुती करूंक तुजी सेवा करूंक मात्र न्ही जें कितें तुवें जिवीत बसयलां तुज्या पुता जेजू तें त्या सर्गीच्या राजान त्या सर्गीच्या जेवणान भागीदार जावंक देखून ह्या भावार्थान सदांच आमी थीर रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या धानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा